दुसरो विषय म्हणटा तो क्रिकेट स्टेडियम आतां खंय पावला? क्रिकेट स्टेडियम आतां ऑलमोस्ट आतां कितें आहा डिसिजन जाल्लें आहा. म्हणजे तेचे मनान हो जो स्टेडियम आहा तो एक्चुअली तालुक्यान म्हणजे मय मतदारसंघांतल्या मावळिंगा ह्या ज्या जाग्यार आमी जागा घेतलेली आसा त्या जाग्यार घेवपाचें अशें ठरलेलें आसा. सो आतां हें ऑलमोस्ट जालेलें आसा. Yes. सो फायनल केन्ना जातलो? बिकॉज फावंडेशन स्टोन फावंडेशन फाटल्या दिसांनी सीएमानी म्हटलें तुमकां. लेफ्ट टू GCA लेफ्ट टू स्टार्ट द वर्क. आतां तेजे कडेन कांय उरोंक ना. जागा स्वताची आसा, सगळे कायदेशीर कारवाई जाल्ली आसा. आतां GCA कॅन टेक द डिसिजन स्टार्ट द वर्क. एज अ हॉर्टिकल्चर चेअरमॅन आतां सद्याक गरमी आसा सगळें आसा, भाजयेचें सिच्युएशन कशें आसा? आतां गव्हर्मेंटान तशें पळय काल सुद्दां सीएमान सांगलें की स्वयंपूर्ण गोवा जावपाक लागून हॉर्टिकल्चराचो खूब योगदान आसा. म्हणजे ह्या फावटी जे आमचे गोंयच्या फार्मरांनी जी भाजी तयार केल्ली आसा ही भाजी गोंया भायर वचपाक लागल्या आयज. म्हणजे एक्सेस आहा ती भाजी गोंया भायर धाडपाक लागल्या आमी. म्हणून आमकां एक खुशी आहा. आयज आमच्या गोंयच्या फार्मरांक आमी जितली सवलत दिता की 20 दिसांनी तांकां तेंच्या भाजयेचे पयशे आमी तांच्या अकावंटाचेर डिपॉझीट करता. म्हणून जी गोमंतक भुमीचेर भाजी जी जाता ती आयज आमकां सेल्फ सफिशियंटली आमी करूंक शकता. प्रोवायडेड आतां 2-3 आयटम जे आसता जे कांदो बटाटो आनी टमाट हे आमकां इतर राज्यांसून हाडचेच पडटा आनी ते हाडल्या कारणान बॅलन्स करून आमी भायली भाजी आनी ही भाजी अशी सप्लाय आमच्या लोकांक दिता. नाल्ल खूब म्हारग जाल्या. नाल्लूय खूब म्हारग जाला. म्हणजे नाल्लांचें उत्पादन म्हणटा न्हू तें खूब कमी जाल्लें आसा. आयज आमच्या एनवायरमेंटलाक जशें सूट जावपाक जाय तशें आयज प्रोडक्शनूय कमी जालां. हेजें कारण कितें की आयज तेजे माडांची देखरेख करपाकूय लोक फाटीं सरता. म्हणजे एक्चुली कशें आसता नाल्ल माड माडाचें उत्पादन म्हणटा तें उदकाचेर डिपेंड आहा, साऱ्याचेर डिपेंड आहा. ताका मॅन्युअर घालपाक जाय. हें सुद्दां काम म्हणजे तेजें उत्पादन कमी आसल्या कारणान मागीर शेतकार कितें म्हणटा देस्पेस चड वयता आनी आउटपूट कमी मेळटा. म्हणून कोण खर्च करपाक वचना. हेजो रिजल्ट कितें जाता प्रोडक्शन कमी जाता.